The villagers of Assosim demanded government to take immediate action on the Gera constructions for illegally dumping unwanted construction mud in the communidad land. Speaking at a press conference, Assosim sarpanch Ajit Bakal told media that Gera constructions has illegally dumped their construction waste in the communidad land without any legal permission from the authorities. He further informed that despite several complaints, authorities have failed to take action against this. This mud waste has started polluting the natural springs and wells of the village due to rain, and it will further pollute the whole village if the mud is not removed. He also threatened to hold a protest during Gera Constructions property fair if Gera Constructions failed to clean and restore the communidad land. So aaj ami amcha gavan ashi ek ghatna ghadun aila tacha baddal ami hangsar sangu shakta ki amcha gavan ajushi gavan je asa the communidad land asa je survey number 6764 ही जी सर्वे नंबर आसा तातूंत आमच्या गांवच्या लोकांची एक मागणी आशिल्ली की 20 पॉइंट प्रोग्राम करचे आनी ही कमुलदात लँड जी आसा ती आमच्या गांवच्या लोकांक यूज करची. सो ताका लागून आमी तशें रेजोल्युशन बी घेतिल्लें ग्रामसभेक आनी जेन्ना आमी ही फायल जेन्ना मूव करपाक लागले तेन्ना आमकां कळून आयलें की थंय ही जी जागा आसा सर्वे नंबर 6764 ह्या हातूंत एक गॅरा कन्स्ट्रक्शन म्हणून जी व्हडली कन्स्ट्रक्शन कंपनी आसा ताणें ते आपल्या कन्स्ट्रक्शन सायटी वयलो जो चिकल जो टाकाऊ चिकल आसा तो सगळो टाकाऊ चिकल भराव हाडून तो ह्या कमुलदात लँडान हाडून ताणें डंप केला. सो ताका लागून आमी इमिजिएट थंय कंप्लेन फायल केली. आमी आक्षी पुलीस स्टेशनार सगळो गांव वचून आक्षी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन फायल केली बिफोर द डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट ताज्या मुखार आमी कंप्लेन फायल केली. मागीर कमुलदादीन फायल केली की तांच्यांनी कितें परमिशन दिलां तांकां कितें दिलां हें कळपाक लागून मागीर आमी एसपीक नॉर्थाक फायल केली डीजीपीक फायल केली ऑलमोस्ट सगळ्यात डिपार्टमेंटाक सीएमाक रोहन खवटेक सगळ्यांक फायल केली पण अजून पर्यंत ताजेर काय एक्शन जावना. सो ताका लागून आमी आयज आमी हांगा आयल्या की सांगपाक की ह्या जी ही जी क्ले जी डंप केल्या ती ताबडतोब गॅरा कन्स्ट्रक्शनान थंयची काडची कित्याक आतां पावसाचे दीस सुरू जाल्या आनी ते पावसाचे दीस जाल्ल्या कारणान ही जी एरिया आसा ती पीक पॉयंटाक आसा डोंगराच्या वयल्या भागांत आसा आनी थंय आतां अशी परिस्थिती जाल्या की थंय दुर्गंधी पसरल्या ते चिखलाचें सगळें उदक जालां आनी ते सगळें जे आतां जे व्हाळ आसा न्हय आमचें नैसर्गीक व्हाळ आसा जें उदक जें व्हांवून वता तें सगळें आमच्या गांवांतल्यान नदयेन वता आनी सगळें व्हाळ जें आसा तें काळें जावन पडल्या आनी जे झरे जे आमच्या गांवांत सकयल जे झरे आसा बांयचे ते सगळें पोल्यूट जाल्ले आसा बांयो. सो ताका लागून आमी मागणी करता गॅरा कडेन ताणें ती ताबडतोब थंय काडची आनी तशेंच ही कमुलदा जी लँड आसा ताज्या सायडीक आमचो गांवशी गांव आसा ते गांवशी गांवची नवदुर्गा देवी जी मडकय स्थायीक जाल्या तिजी पावलांची थंय हें आसा ठसे तिजे पावलांचे जे ठसे ते कमुलदात जागे आसा ते थंय डिस्ट्रॉय जावपाक शकता आनी अशें दिसून येता की कमुलदात थंय मात्तूय सिरियसनेस ना आनी ताका लागून आमी डिमांड करता की गव्हर्मेंटान हांचेर ताबडतोब एक्शन घेवची गॅराचेर आनी गॅरान तो डंप थंय काडून दिवचो आनी ती लँड आसली तशीच आमकां रिस्टोर करून दिवची ना जाल्यार आमी तांचे जे आतां गॅरा फेस्टिवल जे प्रॉपर्टी फेर आसा थंय आमी धरणे धरतले आनी जरी तो जर आयकना जाल्यार आमी हायकोर्टान रीट पिटिशन फायल घेतले आनी आमी ताजी जी प्रॉपर्टी जी आसा जे ताजी डॅवलपमेंट आसा ताजेर जो पर्यंत हें क्लियर करना ताजेर आमी स्टे हाडटले हें आमी पळयतले. सो ताका लागून हांव डिमांड करता सरकारान ताजेर एक्शन घेवची आनी गॅरान ती रिस्टोर करून आमकां जागा दिवची परत कित्याक ही जी जागा आसा ती आमच्या गांवच्या लोकांक गांवच्या हिताची आसा आनी आमच्या गांवच्या लोकांकूच आमी वापरपाक आमी हेल्प करतले. ब्युरो रिपोर्ट डॉन बॉस्को चॅनल.